सगल्यांक तुमकां देव बरी सांज जावं येता आनी माये मोगाचो येवकार ह्या मिसाच्या बलिदानाक. येयात सर्वेस्पराक आराधन करुया. ताणें आमकां रोचल्यांत ताचे मुखार सरपटुया. तोच आमचो सर्वेस्पर देव. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. मोगाळा बाबा भयणांनो, थोडोसो वेळ आमी शांत रावया आनी आमकांच उगडास करुया की आमी ह्या आल्तारा भोंवती आयल्या देवाक दिनवास दिवंक, देवाक आर्गां दिवंक आनी तशेंच आमची मागणी देवाक उबारूंक. तर हो वेळ थोडोसो जो आमी शांतपणी सारतले उगडास करुया आमकां सगल्या दिल्ल्या देण्या पासत. ताचो उगडास करतना आमी मागुया आमच्यो गरजो ज्यो आमच्या जिवितान, आमच्या पर्सनल जिवितान आसात त्यो, तशेंच कुटुंबाच्यो गरजो आसात आनी आख्ख्या मनशा कुळाच्यो गरजो आसात, ह्यो सगल्यो आमी गरजो देवाक आमी उबारुया. बाबा भयणांनो, आमच्या जिवितान जायते फावटी आमकां निराशीपण येता. आमच्या जिवितान जायते फावटी आमकां आडखळी येतात आनी असल्यो आडखळी आयल्या उपरांत आमकां फुडें वचूंक जायना कशें दिसता. आनी तेन्ना आमी निराशीपणान देवाक शेण करता, एकामेकाक आमी शेण करता. पूण आयज आमकां देवाचें उतर सांगता, जर आमकां आडखळी आयल्यो जाल्यार पासून तो शेवट न्हय. आनीक देव आमकां आदार दीत आसा दिसा दिसपोटी. तर हेंच मनान धरून आमकांच विचार करुया. जर आमच्या जिवितान कितेंय जर आडखळी आयल्यो आसत जाल्यार आमी जर निराशी जाल्या जाल्यार आयज देवा लागीं बोगसणें मागुया आनी त्याच देवाचेर विस्वास धरून आमी फुडें वेतल्या चलतल्या म्हणून देवाक भास दिवया. तर थोडोसो वेळ शांत रावया, आमचें उणेपण ओळखून घेवया, आमचें पातक ओळखून घेवया आनी देवा लागीं बोगसणें मागुया. आनी दूख धरून सगलीं आमी बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणांनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उचारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो ओड अपराध. ह्या पासत बागयो सदांच आंकवार मोरयेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणांनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थन मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमचीं पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. सोम्या काकूट कोर, क्रिस्ता काकूट कोर, सोम्या काकूट कोर. मोहिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सर पदवेदार आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिनवासता. तुज्या थोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता, सोम्या देवा देवाचे शेळये, तूं संवसाराचें पाप काडटाय, आमची काकूट कोर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तो पवित्र, एकलोच तो ईश्वर,
एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. आयज आमी ह्या मिसांत किरीतपणी मागुया. जायतीं इंटेन्सांवां आसात. सगळ्यां पासत मागतना आमी उगडास कोत्ता. आयज नेटी आनी जॉन आपणाच्या लग्नाचो दीस समोर उमतात. तांचे पासत देवाक दिनवासुया आनी तांच्या जिविता पासत लग्नीक जिविता पासत दिनवासतना तांकां मागुया बरी भलायकी, खुशालकाय आनी किरीतपणी देवाचें आसनें तांच्या कुटुंबान सदांच आसचें म्हणून. तशेंच मीस भेटोवंक लायता एक आमकां फामील आमची. तांचें सपन आसता सगळ्याच आमच्या कुटुंबांची वा आपणा जण एकल्याची एक म्हणल्यार घर घेवपाची. तांचें सपन तेंच आसा. तशेंच तें सपन पुरें जावपाक मागतना आपणाक बरी भलायकी आनी तशेंच बरो वावर मागूंक देवान दिवंक तांचे देवा लागीं मागतात. तशेंच आयज ह्या दिसांनी लुकस आनी आंतोनिया डायस हांच्या लग्नाचो दीस समोर उमतली. लुकस संपलेलो भाव आमचो चार्ल्साचो डॅडी. ताचे पासत देवा लागीं सासणाचें सूख ताका मागुया आनी आंतोनिया तांची आवय तिका बरी भलायकी किरीतपणी मागुया. तशेंच फ्रांसीस आनी बर्नरिना देवाक दिनवासतात दिल्ल्या देण्या पासत तांचे पासत तांचे बरोबर आमी आमची दिनवासनेची मागणी देवाक उबारुया. आनी तशेंच एंथनी आनी ताची फामिलूय देवाक दिनवासतात सगळ्या देण्या पासत. आयज आमकां मन्नाची मिसां मागूंक लायतात. आंतोनेता पिरीस, आगोस्तीन पिरीस, निकलाव पिरीस तशेंच पुर्गुतोरींतल्या आत्म्या पासत मागुया देवान तांकां सासणाचें सूख फावो करूंक. मोगाळ भावां भयणांनो, आयज किरीतपणी आख्खे आमचे गोंयचे परजेक एक दुखीचो दीस कसो आसा. कित्याक आमचो फादर कोसेसांव जो व्हडलो रिट्रीट प्रिचर, कॅरिस्मेटीक रिट्रीट प्रिचर म्हणून आयज सोंपला. देवाक ताचे पासत दिनवास दिवया. ताचे उदेशी, ताच्या उतरा उदेशी, देवाच्या उतरा उदेशी, ताचे उदेशी सगळे परजेक व आख्खे परजेक जायतोच फायदो जाल्लो आसा. आयज किरीतपणी आमची जायतींच भावां भयणां दुखेस्त जाल्यांत. पूण तरी आसतना आमी देवाक दिनवास दिवंक जाय, देवाक आर्गां दिवंक जाय. ताचे उदेशी देवाचें उतर जायत्या लोकांक मेळ्ळें, पेखवणी मेळ्ळी. आनी ह्याच पासत आमी देवाक दिनवासतना आमचें मागणें जावन ताचे पासत देवान ताका सासणाचें सूख फावो करूंक. आनी तेच बरोबर आमकां जे कोण यात्नीक आसात, आमचे ले पर्सनूय आसात, देवान तांकां देणी दिल्लीं आसात. ही देणी देवान आपले परजे पासत वापरूंक आनी खरीतपणी निस्वार्थान सगळे आमचे भाव आनी देवान आमकां ती देणी दिवची म्हणून आमी मागुया. तशींच आमी मागुया आनी आमचें मागणें चालू दवरया आख्ख्या संवसारा पासत. कित्याक आख्खो संवसार ह्या वायरसा लागीं झुजता. आमकां देवान सांबाळची आनी राखची. आनी खरीतपणी जर आमकां 1.5 वर्स जालें आमचें सायन्स वो आमचे जे कोण सायंटिस्ट आसात तांचे लागीं इतलें जायना, पूण देवानूच तांच्या वावराचेर आशिर्वाद घालूंक आनी आमकां बरेंपण येवंक आनी देवान आमकां सांबाळूंक, आख्ख्या संवसाराक सांबाळूंक, मनशा कुळाक सांबाळूंक देवा लागीं मागुया. प्रार्थुया. बापा, तुजेरूच आसा सगलो आमचो विस्वास. तुजें कुटुंब राख आनी सांबाळ आनी तुज्या गोपान आमकां बाळगून दवर. हे आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता वरवीं, जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. बसुया. जॉबाच्या पुस्तका वेलें वाचप. मनशाचें जिवीत ह्या संवसारांत एक बारादीक ओजें न्हय आनी ताचे दीस कोश्टवतल्या वावराडाचे कशें न्हय. गुलाम सावडे काश येता आनी वावराडी आपल्या दिसवड्याचें चिंता.
तशेंच म्हाका रिकामे म्हयने फावो जाले आनी दुखी कोतीन भायर म्हाका आनी कांयच ना. हातूंत पडून हांव चिंतां केन्ना दीस उदेतलो, पूण रात सोरोन सोरोना. सकाळ जायसर सगळोच तळमळटा. विणपाचे सुता गाडये परस म्हजे दीस वेगीं धांवले आनी बरवसो दोरी नासतना ते सोरले. म्हजें जिवीत फकत एक स्वास कशें म्हूण आनी म्हजे दोळे केन्नाच कुशालकाय पळोवचे नात म्हूण उगडास तर. देवाचें उतोरें. उबी रावया. सर्वेस्पराक जोय जोय. मनशाच्या पुता मुखार खात्रेन उबी रावया. तुमी पुर्ती जावचे खातीर सगलो वगोत मागणें करून जागृत रावात, तयार रावात. सर्वेस्पराक जोय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. मार्कू पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. देवस्थानांतलो भायर सरून जाकोबा आनी जुआंवा सांगाती तो सामको सिमांव आनी आंद्रेच्या घरा गेलो. सिमांवाची सासू जोरान अंथरुणार पडलोली आसली आनी तांणी ताका रोखडीच तिची खबर दिली. तो लागीं सरलो आनी तिच्या हाताक धरून ताणें तिका उठयली आनी त्याच वेळार तिचो जोर पडलो आनी ती तांचो परामोस करूंक लागली. सांज जातोच दीस दारेर पडल्या उपरांत सगळ्या वायटाकारांक आनी देंवचार बसलोल्यांक तांचे सरशीं हाडलीं. ताच्या दारार नगरभर लोक जमून खेट जाली आनी जिन्सां बासांच्या खूब बोडलीकारांक ताणें बरीं केलीं. जायते देंवचारूय काडले. तरूय आपूण कोण तो तें जाणो आसलो देखून तांकां तो उलोवंक दिनासलो. दुसरे सकाळीं अजून काळोख आसतना उठून तो भायर सरलो आनी एका एकसुऱ्या जाग्यार वचून थंय मागणें करतालो. सिमांव आनी ताचे सांगाती ताका सोदूंक गेले आनी तो मेळटोच तांणी ताका म्हणलें, सगलो लोक तुका सोदता. ताणें तांकां सांगलें, दुसरे कडेन लागशिल्ल्या गांवांनी आनी नगरांनी वचुया. थंयसर हांवें शिकोवण दिवंक जाय, कित्याक ह्याच पासत हांव आयलां. आनी आख्ख्या गलिलियांत भोंवून तो तांच्या देवस्थानांनी उपदेश दितालो आनी देंवचार धांवडायतालो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. म्हज्या मोगाळ भावां भयणांनो, जोबाच्या जिवितांत जर आमी पळयलें जाल्यार आमकां ताचें जिवीत आमच्या जिविता भाशेनूच आसा कशें दिसता. जोब जो देवाच्या मोगाचो आसलो आनी देवाक खात्री आसली तो आपणाक केन्नाच पयस जावचो ना कसो. आनी त्याच पासत देंवचाराक सांगता की तूं जोबाक कितेंय कर पूण ताका हात लाव नाका, ताका वायट करूंक नाका. जें कितें तुका ताचे लागीं आसा तितल्यायकूय जर काबार केलें जाल्यार पासून तो म्हाका अविस्वासी जावचो ना. देवाक खात्री आसली. पूण आयच्या दिसाक आमकां अशें आयकूंक मेळटा की जेन्ना जोबाच्या जिवितांत जायतें वायट आयलें
खरेंच ताच्या जिवितान निराशीपण येतालें. घडयेक ताका दिसतालें की देवाक शीण करपाचें कशें दिसतालें. आनी तशेंच आयज आमच्या जिविताचेर जर नदर मारली जाल्यार आमकां तशेंच दिसती पडटा. घडयेक आमकां दिसती पडटा की देवान आमकां सांडल्यान, देवान आमकां सोडल्यान कशें आमकां दिसता. बाबा भयणानो, असले आमकां अनुभव केन्ना मेळटात? जेन्ना आमकां दुयेंसां येतात, जेन्ना आमचेर गरीबसाण येता, जेन्ना आमची जें कितें चिंत्तात ती आमी चिंत्तात तें चिंतना आमची पुर्ती जायनान तेन्ना आमकां अशें दिसटी पडटा. बाबा भयणानो, आयज आमकां संदेश कितें काय? आमकां संदेश होच की जो जेजू आमकां दिता. आयच्या दिसाक आमी पळयलां शुभ वर्तमानान की जेजू आंद्रे आनी सिमांवच्या घारा वेता आनी थंय ताका खबर कळटा की पेद्रूची सासूमाय दुयेंत आसा. आनी जेन्ना ताका कळ्ळ्या उपरांत पयलोच तो तिचे सरशीं वेता, तिच्या हाताक धरता आनी तिका उठयता. आनी अशें आमकां शुभ वर्तमानान मेळटा की जोर तिका सोडून वेता. बाबा भयणानो, आयज ताचे उपरांत आमकां दिश्टी पडटा की पेद्रूची सासूमाय थंयच दुयेंत आसली म्हणून ओगी बसूंक ना. तांचो परामर्श करूंक ती लागली अशें आमकां सांगता. तांकां सर्व करपाक ती लागली अशें सांगता. आयज आमच्या जिवितान जर नदर मारली जाल्यार आमकां अशें दिश्टी पडटा. घडयेक आमी आडकोळ्यांक सांपडटा. आमकां अडचण्यो येतात त्यो आमच्यो अडचण्यो देव आमकां पुऱ्यो करता. आमकां जें कितें गरज आसा तितलें दिता. पूण ताचे उपरांत आमचें मनान कितें जाता काय? घडयेक आमी दिनवाशी काळजान देवाक दिनवास दिता खरें. घडयेक आमी जेन्ना देवान आमकां जाय तें बरें दिल्या उपरांत, बरें केल्या उपरांत आमचें दिनवाशी मन दिश्टी पडना आमकां. आनी तेन्ना आमचे प्रश्न अदीक करून आमकां दिश्टी पडटात. आयज आमी जाणा जावया. घडयेक मनशां म्हणटकूच आमच्या जिवितान बरें वायट आसतलेंच. पूण आमी देवाक सदांच दिनवाशी आसूंक जाय. आनी जेन्ना आमच्या जिवितान जर आमकां बरें कितेंय जर देवान जर केलां जाल्यार आमी ते अस्तरे भाशेन, पेद्रूचे सासूमाय भाशेन एकामेकाची सेवा करूंक जाय. बाबा भयणानो, जेन्ना जेजू ह्या संवसारान आसलो 3 वर्सां तो भोंवलो, देवाचें उतर परगट केलें, राज्याची खबर आमकां सगल्यांक सांगली. आनी ताचे उपरांत 3 वर्सां जाल्या उपरांत ताका मारल्या उपरांत तो स्वर्गा राज्यांत गेलो. पूण ही 3 वर्सां आसतना तो आपणाचे कुडींत आपूण चलोन आपणाच्या हातांनी हें सगळें बरें करतालो. पूण आयज जर आमी पळयलें जाल्यार जेजू म्हजे उदेशी आनी तुमचे उदेशी बरें करीत आसा. आनी त्याच पासत आमकां केन्ना केन्ना अशे अनुभव जातात की आमकां आमच्या घरच्या उदेशी, आमकां आमच्या इश्टां उदेशी, ओ केन्ना केन्ना जांकां आमी वळखना तांचे उदेशी देव आमकां आमच्या आदाराक पावता. आयज आमी असल्या जो जेजू आमचे सवे आसा ताका आमी अनुभव करूंक अदीक गरजेचें. बाबा भयणानो, आयज आमी जायते फावटी अशें म्हणटा की आमी दुयेंत आसता तेन्ना आमकां मिलाग्री आमी आशेता. जर दुयेंत आसता तेन्ना जर दुयेंतूच म्हणून आमी रावल्यो जाल्यार घडयेक आमच्या जिवितान त्यो मिलाग्री जावच्यो नात. कश्यो काय आमच्या जिवितान त्यो मिलाग्री घडटल्यो. बाबा भयणानो, खरेंच आमकां भावार्थ आसा, आमकां देवाचेर विस्वास आसा आनी त्याच विस्वासान खरेंच देव आमकां बरो करता. देव आमकां हात लायता. पूण अदीक करून आमचो भावार्थ पळयता. जर आमच्या भावार्थान जर आमी जर त्या देव करता तें बरेंपण आमी जर मानून घेता जाल्यार आमच्या जिवितान सदांच मिलाग्री घडत आसतल्यो. आयज आमकांच आमच्या समुदायांनी पळोवया. कितलोसो लोक आयज आमी खरेंच बरें खुशालकाय दिसता. कितलींशींच तुमी आयज हांगासर मिसाक आयल्यांत. पूण केन्ना केन्ना अशें दिसता आमच्या इगोर्जांनी जर सुवात आसा जायती, पूण तरी आसतना आमी मिसाक पावना. घडयेक आमचीच थोडीं भावां भयणां वो आमकां अशें दिसता घडयेक तीं दुयेंत आसत. हांव म्हणना सगल्यांकूच येवपाक जाता आनी सगल्यांनीच येवंक जाय अशें म्हणना. पूण आमचें कंडिशनां आसात त्या प्रमाणे आमच्यान प्रयत्न करूंक जाय
घडयेक आमचे आयज जर आख्ख्या आमचे जें कितें सायन्स आसा ताचे उद्देशीं विज्ञान आसा ताचे उद्देशीं जर आमकां एक जबाब कसो ह्या वायरसाक मेळोंक ना जाल्यार आमी उगडास धरूंक जाय की आमचे मदें भावार्थ आसूंक जाय. म्हाका दिसता जर आमी जर कंपेर केलें फर्स्ट लॉकडावन आनी आतांचें लॉकडावन घडयेक जर गव्हर्मेंटान जर आमच्यो इगर्जो चालू दवरल्यात जाल्यार तांच्यांनी विचार केला आसतलो. घडयेक सायन्सा लागीं सगळेंच घडना, देवाचोय आदार आमकां जावो. आनी जर देवाचो जर आदार आमकां जावो जाल्यार म्हाका दिसता आमी आमच्या घरांनी भियोन रावंक आमकां जायना. आमी खरेंच धीर धरूंक जाय आनी देवाचेर विस्वास दवरूंक जाय आनी देव आमच्या जिवितान मिलाग्री करून कोत्तलो. आयज कितेंपणी आमचे पासत आनी मागुया की आमी जेन्ना मिसाक येता इगर्जेन तांकां आमकां एक बरी वस्त मेवता की जेजूक आमकां कुडी रोगतान शेवूंक मेवता. जर आमकां घडयेक आमच्या ऑनलायन मासीस जर आसात म्हणून जर आमकां आमी दादोशी जायत तातूंतूच जाल्यार एक दीस आमकां अशें घडटलें की जेजूक आमी कुडी रोगतान शेवता तें आसूं वो नासूं आमकां कांयच आमच्या जिवितान बदल आसूंचो ना. असलो आमच्या जिवितान केन्नाच आमकां हे भाशेन आमकां फिलींग आमचें येवचें न्हय. आमकां देवाची गरज आसा, साक्रामेंताची गरज आसा. कित्याक ताचे उद्देशीं आमी आमचे ल्हान भुरगे आसतना पासून फर्स्ट होली कम्युनियन आमी घेतला तेन्ना पासून कम्युनियन घेवन आयिल्ले आसा. आनी आयज जर आमकां ऑनलायन मासीस जर आमी आयकता आनी तातूंत जर आमी दादोशी आसा जाल्यार आमकां घडयेक प्रश्न आसा. घडयेक आमचो भावार्थ कितलो घट आसा काय. बाबा भयणानो, आयज आमी हांगासर आसा. जायतीं जाणां आमकां ह्या मिसांत वांटो घेतात आसतलीं ऑनलायन मिसांनी. पूण तरी आसतना तुमकां वायट कशें हांव म्हणोचो ना, पूण तरी आसतना आमी आमचो भावार्थ जिवो करूंक जाय हें म्हजें एक मागणें आसा. आनी जर हो आमचो भावार्थ जर जिवो आसा जाल्यार जें कितें कॉशनां घेवपाक जाय आमी जागृत रावपाक जाय. ती सगळीं कॉशन्स आनी करूंक जाय तितलें आमी करतले. जशें आमचें वॉशींग ऑफ आवर हँड्स वो आमचें सॅनिटायजेशन हें सगळें आमी करतले. पूण तरी आसतना देवाचेर विस्वास आमचो अखंड आसतलो, मजबूत आसतलो. आयज आमकां समेस्तांक होच आमचे पासत मागतना हें आमी मागुया. देव आमकां हात लायता. जशें पेद्रूचे सासूमांयक हात लावन तिका उठयली आनी तिचो जोर काबार जालो, तसोय आमच्या जिवितान देव जेजू आमकां सदांच दिसा दिसपोटी हात लायता, आमकां उठयता. सगळें आमचें वायट आसा, आमचें उणेंपण आसा, आमचो दुयेंसां आसात ती सगळीं आमची पयस करतात. आयज आमकां तो भावार्थ आमी मागुया देवा लागीं, ज्या भावार्था उद्देशीं सगळें बरें वायट आसा तितलें सगळें आमचें पयस जातलें आनी खरेंच आमकां एक पेखोवणी मेळटली. न्हयच एक कुडीची पेखोवणी, पूण अदीक करून ओत्मीक पेखोवणी आमकां मेळटली. आयज ह्या पासत आमी मागतना आख्ख्या संवसारा पासत मागुया. जें कितें वायट आयल्या हें आमच्या संवसाराचेर आयिल्लें आसा तें पयस कर म्हणून मागुया. अदीक करून आमी मागूंक जाय आयज जेन्ना आमकां कुटुंबांनी आमकां जायतोच वेळ आसा आनी ह्या वेळाक लागून घडयेक आमी वायट संवयांनी पडले आसतले. घडयेक आमची ल्हान ल्हान भुरगीं आसात, तरणाटीं भुरगीं आसात, इवन आमी वाडलेलीं आसा पासून जाल्यार आमकां त्या ताळण्यान आमी पडोंक शकता. जशें कंप्युटर्स, जशें मोबायल्स आसात वो तातूंतल्यो वायट ज्यो कितें वस्तू आसात त्यो पळोवंक आमकां आमची आशा कशी आसता. हें आमच्या जिवितांतलें पयस करूंक आमी मागुया आनी अदीक करून देवाक आमी लागीं रावंक, देवाक आमी चिकटून रावंक, देवाची कृपा, देवाचो आदार आनी अदीक करून जें कितें आमचे लागीं घडटा तितलें आमी करूंक देवाचीच कृपा आमचे पासत आनी समेस्तां पासत मागुया. सगळीं आमी उबी रावया आनी आमचो भावार्थ उच्चारुया. सतमानता देवाक, सर पदवेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक,
आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक तुमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबे सांबावलो, आंकवार मरीत हावन जल्मलो, पोंस पिलाताकाल ताणें कोस सोंसले, ताका खुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मोदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गार चडलो, सर पदवेदार देवबापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो, सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभे, भक्तांचो एकठार, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो बाबार्थ आमी उचारला आनी ह्याच बाबार्थान आमकां जिवीत जिवंक आमकां गरजेचें. थोडोसो वेळ आमी शांत रावया आनी वेगवेगळ्या गरजां पासत आमी देवाक आमची मागणी उबारुया. मोगाळा बापा, आमी तुजे लागीं मागता आमच्या क्रिस्त सभेच्या वडिलां पासत, आमच्या देसांच्या वडिलां पासत, तांकां जाणवाय दी, तांकां बुद्ध दी, बरे ते निर्णय घेवंक जे पुर्जेच्या बऱ्याक आसात तसले. आमी मागता आमच्या दोतोरां पासत, नर्सी पासत, जीं कोण हॉस्पिटलांनी वावर करतात तांचे पासत, जायतीं आमचीं भावां भयणां तातूंत वावर करतात. आमचें मागणें एकूच आसा, तांचे पासत की तांकां सांबाळ, तांकां राख, सगळ्या वायटा विघ्नांतले तांकां निवार, आनी तशेंच आपणाच्या भावा भयणांची सेवा बरे भाशेन करूंक तांकां कृपा दी. आमी मागता आमच्या कुटुंबां पासत, आमच्या कुटुंबांनी सगळ्या सदांच मागणें आसूंक, तुजें आसनें मागण्या उद्देशी आनी तांच्या बऱ्या करण्या उद्देशी सदांच कुटुंबान आसूं. आमी मागता आमकां आमच्या तरणाट्यां पासत, भुरग्यां पासत, देव तांकां सदांच तूं आपयताय, तुजो ताळो तीं आपणाच्या जिवितांत सदांच आयकूंक. घडयेक तूं तांकां आपयताय, खेरीत आपोवण्या पासत, जावं पाद्रीपणाच्या जावं माद्रीपणाच्या, तांणी तुका तुज्या उल्याक कान दिवंक तांकां कृपा दी म्हणून मागता. आमी मागता जायतीं आमचीं भावां भयणां दुयेंत आसात तांचे पासत, तांकां तुजे कृपेन पेखवणी दी, तांकां सांबाळ, तांकां राख. आयज जायतींच इंटेन्शनां आमी वाचलेलीं आसात. सगळे आमच्या भावांचे उद्गार व तांच्या मनान आनी काळजांनी आसलेली तेंची मागणी आमी तुका उबारता. जीं कोण आमचीं भावां भयणां मरून गेल्यांत तांचो आमी उगडास करता. उदीक करून फादर कोसासांव आनी सगळीं आयज आमी जांचे पासत मागता तांकां समेस्तांक सासणाचें सूख फावो कर. आमी मागता आमच्या पॅरिशांतल्या पाद्री पासत, मोगाळा बापा, जायती मागणी आमच्या काळजांनी आनी मोनांनी आसात. ही सगळीं आमी तुका उबारता. उगडास करून आमची सायबीन माय, सर्गींची आवय आमचे पासत मागतात. तिचे बरोबर आमी ही मागणी उबारतना बरोबर आमी म्हणुया. नोमान मोरये, कृपेन बोल्लोले, सर्वेस्पर तुजे थंय आसा, उस्तऱ्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. हे आमी मागता आमच्या सोमया जेजूचे नांवी. आमेन. बसूया.
म्हज्या बाबा भयणांनो, म्हज्यान तुमचें हें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या दाबाक सर्वेस्पर मानून घेवंक. मोगाळ बापा, आमच्या रोचणारा हो उंडो आनी दाका सोरो बदलून जेजूचें मांस आनी रगत करून आमकां दी. हे परी आमचे असोक्त कुडीच्या पसनाक तुवें दिलाय तें जेवण आमच्या आत्म्याकूय सासणाच्या जिविताचें पसण जावन दी. हे आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्वकाळी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पातकी मनशाची दया करून ताणें आंकवार मारयेंत हावन जल्म घेतलो. खुर्साचें मरण सोंसून सासणाच्या मरणांतली आमकां सोडयली आनी मरणांतलो पुनर्जीवन जावन सासणाचें जिवीत आमकां दिलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सर दलबरां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी करता. पवित्र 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 दलबरांचो सर्वेस्पर तूं, सर्ग आनी संवसार भरल्यात तुज्या वैभवान. पूण सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराची नांवी येता ताका जय. पूण सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र आनी सगळी रचना तुका वाकांटा, कित्याक तुजे थावन जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सोम्या वरवीं पवित्र आत्म्याचे सोबतेन सर्वजीव आनी पवित्रपण उपजता. उदेंती थावन अस्तमते पर्यान तुका एक निर्मोळ भेटवणी करच्याक एक खाशा पर्जा तूं जमयत आसाय. देखून बापा, खालतेपणी आमी हें मागणें करता. तुका भेटोवच्याक आमी हाडल्यांत ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर. ताचीच आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समोरमता. तो पराधीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्थाचो गूट आमी परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जिवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा, आमचे सुरुणे पासत तुज्या पुतान सोंसल्या कोश्टा मरणाचो, ताच्या आनंद बरीत पुनर्जीवनपणाचो आनी स्वर्गार चडण्याचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसा. देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता. जे बळयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टागत जोडल्या, तीच बळी आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता. तिचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रोगतान पोसताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान भर. आनी जेजू सवें एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मी.
तुका भेटयलोलें सासणीक दान तो आमकां करूं आनी अशें देवाचे माये भोव भाग्योंत आंकवार मारयेच्या तुज्या भाग्योन दोन दुतांच्या आनी वैभवी रोग साक्षांच्या आनी समेस्त भक्तांच्या सांगाता तुवें वेंचून काडलेल्यांच्या दायजान आमकां वांटो मेळूं. तांचे विनवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हूण आमी विस्वास दवरता. बापा, हे बळये वरवीं आमकां तुजी इश्टागत मेळ्ळी. तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या चाकरा फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापाच्या आनी विन्संट आमच्या गवळी बापाच्या सांगाता पवित्र सभेच्या समेस्त गवळ्या आनी दर म्हणयाऱ्यां बरोबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलोले सगळे पोरजे सांगाती ह्या संवसारान वाटसुरे तुजे पवित्र सभेक भावार्थान आनी प्रितीमोगान थीर कर. तुजे उजीर तुवें एकठांय केलोल्या ह्या तुज्या कुटुंबांची मागणी दयेन आयकून घे. कोनवाळ्या बापा, संवसारान शिंपडलोल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे थंय एकठांय. आमच्या मेल्ल्या भावां भयणींक आनी तुजे इश्टागतीन ह्या संवसाराक अंतरलेल्या समेस्तांक मोयपासान तुज्या राज्यान घे. थंय आमी तुजी मोहिमा बघून सासणाक दादोशी जातोल्या म्हूण आमकां बरवासो आसा. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं ताचे उद्देशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा, सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. आमेन. आयज हें आमी जेजून शिकयल्लें मागणें म्हणटना सगळीं आमी जी आमकां देवान दिल्लीं आसात देणी ताचे पासत देवाक दिनवासुया. खेरीतपणी आमी दिनवासुया नेठिया आनी जॉन हांच्या जिविता पासत, तशेंच कितलींशींच आमचीं भावां भयणां आपणाच्या जल्माचो दीस वा आपणाच्या लग्नाचो दीस समोर उमतात. तांचे पासत आमी देवाक दिनवासुया आनी देवान समेस्तांचेर तुमचेर आशिर्वाद घालूंक आनी देवान आमकां समेस्तांक राखूंक सांबाळूंक खेरीतपणी देवा लागीं आमी मागुया. बरोबर आमी म्हणुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपटो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडो दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान आमकां सवस्काय दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडोणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान ओतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. पदवी आनी मोहिमा तुजे सासणाच्या सासणाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक आमी शांती दिवया. देवाचे श्री ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या, तूं म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एका उतरानूच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड. आमेन.
Chrystaचे rogot. Amen.
सर्वेस्पराच्या मोगा पासत मनशां खातीर ताणें केल्ल्या विजमितां पासत आमी ताका दिनवासूंक फावो. तानेल्ल्या ओतम्याची तान ताणें बागयली. भुकेल्लो ओतमो बऱ्या बऱ्या देण्यांनी दादोशी केलो. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, एका उंड्यांत आनी एके कालशींत तुवें आमकां वांटो दिलाय. जेजू सवें आमकां एक करून आमचें जिवीत संवसाराचे सुरोवणे खातीर सुफळ कर. होच जावं आमचो संतोश. हे आमी मागतां जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. थोडोसो वेळ बसूया. बाबा भयणांनो, खरेंच बरें दिसलें आयच्या दिसाक तुमचे बरोबर मीस समारंभूंक. जायतीं जाणां आमचीं भुरगीं तरणाटीं दिश्टी पडल्यान. खरेंच देव बरें करूं तुमकां आनी सदांच मिसांत वांटो घेवंक, मागण्यांत वांटो घेवंक फुडें रावात. आनी खरेंचपणी ह्या दिसांनी अशें दिश्टी पडटा, खरेंच भिरांत दिसता. पूण डिस्टन्स जर सांबाळून जर तुमी जर सगळें जें कितें करूंक जाय तितलें केलें जाल्यार म्हाका दिसता आमकां देव सांबाळटलो. आनी हेंच सांगतना तुमकां आनीक पावटी सांगता, जें कितें सोशल डिस्टन्सींग आमी दवरूंक जाय, जंय आमी वेता खंयसरूय आमी वता, जावं आमच्या शॉपिंग सेंटरांनी, जावं आपणाच्या वावराचेर, आनी तशेंच इगर्जेंत सदांच सोशल डिस्टन्सींग आनी तशेंच सॅनिटायजेशन हे कायदे आमकां दिल्ले आसात ते सदांच सांबाळात म्हणून मागता. तशेंच आनीक पावटी सांगतलो, जी कोण जेन्नाय जर तुमच्या कुटुंबांनी कितेंय जर ल्हान ल्हान समारंभ आसात, उदीक करून थंय आमकां ताळण्यो येतात एकामेकाक लागीं रावंक, एकामेकाक तेंकोंक, हें मातशें पयस दवरात म्हणून मागता. कित्याक ह्या दिसांनी जायतींशीं आमचीं गोंयकार भावा भयणां पासून मरून गेल्लीं आसात. आनी तशेंच जायत्योच फॅमिली आमच्यो पॉजिटीव आसात. आनी ह्या पासत हांव म्हणटलों की जंय तुमी आसात थंय जे कितें नेम कायदे आसात, जे आमकां गव्हर्मेंटान दिल्ले आसात आनी इगोर्ज दीत आसा, ताचे तो पाळात म्हणून मागता. आनी तशेंच चतूर रावात. जंय तुमी ट्रॅवल करतात, जावं बसींनी जावं थंय हांगा थंय हात लावपाचे मातशें कॉन्शियस रावात म्हणून मागता. दिसता म्हणटले तुमी सदांच त्यो चालत्यो सांगपाच्यो वस्तू न्हय, पूण तरी आसतना सांगूंक पडटा. ओके, हें मनान धरून. आनी दुसरें म्हणल्यार विस्वास दवरात, बाबार दवरात, मागात. कित्याक हे आमी मागण्यांचे दीस, उदीक करून आमचें मागणें उदीक आनी उदीक जावंक जाय आख्ख्या संवसारा पासत आनी आमचे पासत. हे मागणें सदांच चालू दवरात तुमच्या कुटुंबाच्या मागण्यांनी, तशेंच संवसारा पासत मागात. हें जें कितें वायट आयिल्लें आसा तें पयस करूंक मागात. तशेंच आमी आयज पळयलां शुभ वर्तमानान जी दुयेंत पेद्रूची सासूमाय आसलेली, जेन्ना बरी जाल्या उपरांत तांची सेवा करूंक गेले. घडयेक देवान आमकां सांबाळ्ळ्यात, देवान आमकां आजून पासून राखल्यात. आनी ह्या पासत म्हाका दिसता तें दिनवासनेचें मन आमचें सगळें सदांच आसूंक जाय. आनी ह्याच पासत हें दिनवासनेच्या मनान एकामेकाक आदार दिवपाक प्रयत्न करात. पूण ऑलवेज आदार दितना हे सॅनिटायजेशन आनी सोशल डिस्टन्सींग सांबाळपाक जाय. कित्याक आपणाचें जिविताचें जर पळयलें जाल्यार आमी पयले सुवातेर आमकां जर जाय जाल्यार आमी दुसऱ्याक दितल्यो. आनी त्या पासत जे आमी जर सेफ आसा, आमी जर वायरसाक पॉजिटीव नान जाल्यार आमच्यान सेवा करूंक जातली, ना जाल्यार जावचें ना. ह्या पासत दोनूय पयले सुवातेर कायदे आनी तेच भाशेन हे कायदे सांबाळूनय दुसऱ्याक आमी आदार दिवंक जर जाता जाल्यार फाटीं सरूंक नाकात. तशेंच आमी गेल्ले पावटी गेल्ल्या म्हयन्यान आमी डायरीज हाडलेल्यो आनी सगल्यांक त्यो पावूंक नासल्यो. सुमार 10 नांवां सुमार आसलेलीं आमचे कडेन, पूण तांकां सगल्यांक जर पावल्यात जाल्यार हांव नोको. कोणायकूय जर मेळोंक ना जाल्यार आयज आनीक 10 आनी सुबेसूच आसात कश्यो दिसतात. आनी कोणायकूय जर जाय जाल्यार रोखड्योच ह्या दिसांनी तुमकां हाडून दितलो. देव बरें करूं म्हणटा. जीं कोण आमचे एकामेकाक हें देवाचें उतर एकामेकाच्या घरान पावोवपाक सोदतात ह्या डायरींचे उद्देशी, तांकां खरीचपणी जर
आपणाच्या घरान आसून पासून ते प्रयत्न करतात देवाचें उतर सदांच दुसऱ्या कोणाच्या कुटुंबान जर वाचूंक जर तांकां संदी मेळटा जाल्यार आमच्या पावलांकूच वाड ही आमची डायरी आसा ती पावोवपाक तांकां प्रयत्न केला आनी देव बरें करूं म्हणटा. आनी आयच्या दिसाक आमकां थोड्योश्यो डायरीज मेळटल्यो फाटल्यान. कोणाकूय जर मेळो ना जाल्यार रोखड्योच हांव हाडून पावोवपाक प्रयत्न करतलो. आनी तशेंच उगडास करता आनी एक फावटी दिसा दिसपटी तुमचें मागणें सदांच चालू दवरात. गरजेची वस्त आमचे इंडियेक तशेंच हांगासरूय आमकां वॅक्सीन घेवपाक म्हळ्यार मातशी भिरांत कशी दिसता. इगोर्ज मातेच्या फुडाऱ्यांनी आमकां सांगलेलें आसा की जाता तितलें सांगात की वॅक्सीन गरजेचें. तुमकां उगडास आसतलें आमच्या भुरगे आसतना आमकां 1-2 इंजेक्शनां दितालीं. म्हाका दिसता एक पोलियोचें आनी दुसरें कसलें तें हांव नकळो कसलें पूण ती आमकां कसल्याक माल पडनात, ती बऱ्याक पडटात. आनी ह्या पासत हें वॅक्सीन आसा जें आमकां वायरसाक लागून काडलेलें आसा तें बरें आमच्या जिवितांत कांय वायट आमकां करचें ना पूण आमकां सांबाळटलें. हेंच मनान धरून कोणाकूय जर तुमकां ऑपॉर्च्युनिटी मेवता, सगल्यांकूच मेवना वर्सांचे प्रमाणे तशेंच तुमी एसेन्शियल वर्कर्स आसात जाल्यार तुमकां एक संदी मेळटली ना म्हणूं नाकात. ओके. आनी दुसऱ्यांकूय जी कोण संदी मेळटा आनी भियेतात तांकां एनकरेज करात तें घेवपाक. ओके. उगडास दवरात आनी एकामेकाक आदार दियात, एकामेकाचे पासत मागात. उबी रावया आनी आमच्या देवाचो आशिर्वाद आमी घेवंक फुडें सरया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर समेस्तांचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. सगल्यांक तुमकां बरी सांज जावं येता.